हे तुटला ते दाखय. हांगासर आतां आमी रायबंद्रा हायवेचेर आसा. हो रायबंद्रा हायवेच्या सकयल्यान हो अंडरग्रावंड रोड बायपास आमचो पाट्यार वयता आनी एक रोड ओल्ड गोवा वयता आनी एक रोड आमचो मेर्शे वयता. तेन्ना हांगा 4 रस्त्यांचें जंक्शन आसा आनी हांगासरल्यान गाडयो पासार जाता. थंयच्यान गाडयो येता, आमच्या पणजेच्यान गाडयो येता, प्लस आमच्या रायबंदच्या पाट्या वयल्यान गाडयो येता. तेन्ना ओल्ड गोवा वचपाक रोड आसा आनी असो मेर्शे वचपाक रोड आहा. तेन्ना हो हे दाखय, हे पळय हो मोडला पळय, हो तुमी पळयतले हो मिरर जो हांगासर आसपाक जाय आसलो, हो मिरर हांगासर मोडलेलो आसा. तेन्ना पंचायतीन जावं ट्रॅफिक सेलान जावं हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आनी हो सारको जाग्यार घालपाक जाय. मेर्शे पंचायतीक पडटा हो मेर्शे पंचायतीक पडटा. तेन्ना मेर्शे पंचायतीन ही इनिशिएटीव घेवन हो मिरर जाग्यार लावपाची आयज गरज आसा. समज हो मिरर जर जाग्यार लायना जाल्यार हांगासर व्हडले डेंजरस जावपाची शक्यता, हांगा एक्सिडंट झोन जावपाची शक्यता, हांगा परत परत एक्सिडंट जातले आनी फाल्यां मागीर रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची. तेन्ना पंचायतीन ट्रॅफिक सेलाक एक इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय की अशें हांगा जाल्लें आसा. तेन्ना हे पंचायतीची रिस्पॉन्सिबिलिटी तशेंच ट्रॅफिक सेलाची हे हांगासर सारकें करून घेवपाक प्रशासनान हेतून लक्ष घालपाक जाय. अशें जर बोर्ड खंय तरी मोडलेले आसा, हरशीं म्हणून पोल आसता, फक्त आरसो आसना ताका. हय, हरशीं म्हणून तो पोल हांगा आसता पूण आरसो आसना. वयता थंयसर तशेंच आसता. हो आरसो सारको हांगासर घालून घेवचो. देव बरें करूं.